फिफा वर्ल्ड कप 2026 सर्तीच्या चौथ्या दिसा ह्युस्टन, डॅलस, फिलाडेल्फिया, मॉन्टेरे हांगासर जाल्ल्या एकूण 4 मॅचींनी 19 गोल जाले. फुटबॉल मोग्यां खातीर ही एक बरी पर्वणी आसली. हायवर्ड्स, इसाक ह्या दोगांनी दरेकी 2 गोल केले. युरोपियन संघांनी चौथ्या दिसाक व्हड जैत मेळयलें. जपानान 2 वेळा फाटीं पडूनय नेदरलँडा आड पुनरावमत करत बरोबरी दवरली. जाल्यार अमाद डियालो ह्यांनी केल्ल्या गोलाक लागून आयव्हरी कोस्टान इक्वेडोराचेर नाट्यमय मात केली. जर्मनीन 7 गोल करतना दिसाची बरी सुरवात केली. बचावपटू नॅथनियल ब्राऊन हांणी बरी कामगिरी केल्ल्यान जर्मनीचो डिफेन्स बरो उरलो. जाल्यार जर्मनीचो बदली खेळाडू डॅनिस उंडाव हाणें दुसऱ्या सत्रांत सबस्टिट्यूट ह्या खेळांत 26 मिनटांच्या खेळाक 1 गोल केलो आनी 2 असिस्टाची नोंद केली. जपानान 2 वेळा पिचाडीर पडूनय नेदरलँड सारक्या बऱ्या पंगड्याक गोल बरोबरीत आडयलो. दुसरी कडेन डिलायो ह्या आयव्हरी कोस्टाच्या खेळगड्यान बरो गोल करून आपल्या टिमीक 3 गूण मेळोवन दिले. दिसाच्या लास्ट मॅचींत यासीन आयारी आनी अलेक्झांडर इसाक ह्यांनी केल्ल्या खेळाक लागून स्विडनान ट्युनिसियाचेर व्हड जैत मेळयलें. आतां आमी वचया सविस्तर निकालांतली. सर्तीच्या ई गटांत ह्युस्टन स्टेडियम हांगा जाल्ल्या वर्ल्ड कप मॅचींत जर्मनीन कुरासाव ह्या नव्या टिमीचेर 7-8 फरकान जैत मेळयलें. कुरासाव वर्ल्ड कपाक पयलेच फावट खेळटा. तांकां ही पयले फावट पात्रता जाल्ल्यान त्यांच्या ह्या मॅचीन तेंच्या कडेन खूब अपेक्षा आसली. पूण जर्मनी हो पंगड खूब बरो आसल्यान आनी माजी विजेते आसल्यान तांकां शक्य जालें ना. फॅलिक्स नेमेच्यान पयले गोल करून जर्मनीक आघाडी मेळोवन दिली. पूण कुरासाव हे पंगडाचो पयलो वर्ल्ड कप गोल करून इतिहास घडयतना लिवानो कोमेनेसियान हाणें तांकां बरोबरी सादून दिली. कुरासाव कॉन्कॅकाफ ह्या गटांतल्यान वर्ल्ड कपाक क्वॉलिफाय जाला. हाफ टायमाच्या पयले जर्मनीन 2 गोल करून 3-1 अशी आघाडी घेतली. त्याच्या उपरांत हाफ टायमाच्या उपरांत जमाल मुसियाला विश्वकपांत पयलीच मॅच खेळपी ब्राऊन सबस्टिट्यूट खेळगडी उंडाव हांणी गोल करत जर्मनीक पयलेच मॅचीक व्हड जैत मेळोवन दिलें. ह्या मॅचीक काय हायवर्ड्स हो सामनावी ठरलो. त्याने फर्स्ट हाफाच्या इंजुरी टायमाक आनी 48व्या मिनटाक दरेकी 1 गोल केलो. इंजुरी टायमाक फर्स्ट हाफाच्या इंजुरी टायमाक त्यांनी गोल केल्लो तो पेनल्टीचेर आसलो. जाल्यार दुसरो गोल फील्ड गोल केलो. फॅलिक्स नेमेच्या हेजे गोल केल्या उपरांत लिवानो हेच्या गोलाक लागून कुरासाव संघाच्या फाटीराख्यान स्टेडियमार एकच जल्लोश केलो. हो गोल ताणें 21व्या मिनटाक केलो. ताच्या उपरांत जर्मनीन मॅचीचें पूर्ण वर्चस्व राखून कुरासाव धक्कादायक निकाल नोंदवचो ना हाची खात्री केली. तेंच्या खातीर निको स्लॉटबर्ग-पॅक हाणें 38व्या मिनटाक जाल्यार निको स्लॉटरबॅक हाणें 38व्या मिनटाक, जमाल मुसियाला ह्याने 47व्या मिनटाक, ब्राऊन हाणें 68व्या मिनटाक, डॅनिस उंडाव हाणें 68व्या मिनटाक गोल करून जर्मनीक एक व्हड जैत मेळोवन दिलें. ह्या सर्तीक वर्ल्ड कप आतां मेरेन जर्मनीचो हो एक नवो विक्रम थारला. जर्मनीन वर्ल्ड कपाच्या इतिहासांत सगळ्यां परस जास्त 239 गोल केल्यात. तांणी आतां ब्राझीलाक फाटीं उडयला. ब्राझीलान वट 238 गोल केला. आतां आमी वचया दुसऱ्या मॅचीत ज्या दिसाक दुसरी मॅच जाली ती एफ गटांतली आसली. डॅलस स्टेडियमार ही मॅच जाली. नेदरलँड्स आनी जपान हांचे मदीं जाल्ली ही मॅच 2-8-2 अशी गोल बादाबाद जाली. 2 वेळार नेदरलँड्सान आघाडी घेतली. पूण जपानान दोनूय वेळार बरी मुसंडी मारतना तांकां गोल बरोबरीत आडयलो. जपानान ह्या मॅचीन झुंजार खेळाचें प्रदर्शन करतना खूब बरी कामगिरी केली. 50व्या मिनटाक वर्जिल वॅन डायक ह्याने हेडराचेर नेदरलँडा खातीर पयलो गोल केलो. ताच्या 7 मिनटां उपरांत केइटो नाकामुरा हाणें जपानाक बरोबरी सादून दिली. पूण त्यांचो हो आनंद कांय काळ टिकलो. कारण 7 मिनटां उपरांत क्रायसेन्सिओ समरविल हाणें डच खेळ संघाक परत एकदा आघाडी मेळोवन दिली.
जपान ही मॅच हारतलो अशी स्थिती आसली. मॅचींतले फक्त 2 मिनटां बाकी आसतना डाइची कामाडा हाणें गोल करून जपानाक 1 गूण मेळून दिलो. ह्या वेळार त्याने केल्लो हेडिंग गोल बरो ठरलो आनी जपानाक पयली मॅच हारची पडूंक ना. आतां आमी वयच्या फुडल्या मॅचीर. आयव्हरी कोस्ट आनी इक्वेडोर हांचे मजगतीं जाल्ली मॅच फिलाडेल्फिया स्टेडियमार जाली. ही मॅच ई गटांतली आसली. आयव्हरी कोस्टान ही मॅच 1-0 फरकान जिखली. ही मॅच एक नाट्यमय ठरली कारण 90 मिनटांच्या खेळाक दोनूय पंगडांक गोल करप शक्य जावंक नासलें. ताका लागून ही मॅच 0-0 बरोबरी रावतली अशें सगळ्यांक दिसतालें. दोनूय टिमीक बऱ्यो संदी मेळिल्ल्यो. दोनूय टिमींनी गोल करपाचे प्रयत्न केल्ले पूण मदीं गोल पोस्ट आयिल्ल्यान तांकां शक्य जावंक ना. इक्वेडर क्लब टिमीचे फर्स्ट हाफांक किमान 2 गोल पोस्टाक आपटून भायर गेले. ताका लागून तांकां संदी सादूंक शक्य जावंक ना. 90व्या मिनटाक ही मॅच निर्णायक थारली. आयव्हरी कोस्ट ह्या पंगडाच्या विल्फ्रेड सिंगो याने बरो एक पास दिलो. तेजेर अमाद डियालो याने मस्त पैकी आमी म्हणटात तसो एक कोणाक कळनासतना असो शॉट मारलो आनी गोल केलो. ह्या गोला उपरांत आयव्हरी कोस्टाच्या पंगडान एकच जल्लोश केलो कारण हाचे पयलें दक्षिण अमेरिकन पंगडा वांगडा वर्ल्ड कप मॅचीत आयव्हरी कोस्टाक सदांच हार घेवची पडिल्ली. पूण इक्वेडोर ह्या दक्षिण अमेरिकन पंगडा आड पयले फावट तांणी जिखून आपली ही परंपरा म्हणटा तशी खंडीत केली. आयव्हरी कोस्टाचो डिओमांडो हो प्लेयर मॅन ऑफ द मॅच थारलो. यान डिओमांडो हे ताचें पूर्ण नांव. 19 वर्सां आनी 212 दिसांचो आसतना वर्ल्ड कप खेळपी तो आयव्हरी कोस्ट ह्या पंगडाचो सगळ्यांत तरणाटो खेळगडो थारलो. दिसाची निमणी मॅच मॉन्टेरो स्टेडियम हांगासर जाली. एफ गटांतल्या हे मॅचीक स्विडनान ट्युनिसियाचेर 5-1 अशें व्हड जैत जोडलें. हाचे पयलें वर्ल्ड कपांक स्विडनाची कामगिरी सदांच समिश्र जाताली पूण पयल्या मॅचीक ह्या खेपे वर्ल्ड कपांक त्यांनी दणदणीत विजय मेळोवन सगळ्या आपल्या जे चाहते आसात तांकां खूश केलो. ट्युनिशियाचो खेळगडो जे आसले तेमी गोल बादाबाद करपाचो प्रयत्न केलो पूण सेकंड हाफाक स्विडनान एका फाटोफाट एक अशे गोल केल्ल्यान तांकां परत तकली वयर काडप शक्य जावंक ना. स्विडनाचो यासीन आयारी हो खेळगडो आसा 22 वर्सांचो. तेचो बापूय हो ट्युनिसियाचो पूण ते आतां स्विडनाक रावतात आनी स्विडनाचेच नागरीक आसात. ह्या आयारी हाणें 2 वेळा एक अप्रतीम अशे 2 गोल लॉंग डिस्टन्सान करून आपल्या टिमीक व्हड जैत मेळोवपाक मदत केली. अलेक्झांडर इसाक हाणें 1 गोल केलो आनी ताणें 2 असिस्टय केले. एकंदरीत पळोवंक गेले स्विडनाची ह्या मॅचीची कामगिरी खूब बरी जाली. ते एकजुटीन खेळटना दिसून आयले. यासीन आयारी याने 7व्या आनी मॅचीच्या इंजुरी टायमीक दरेकी 1 गोल केलो. इसाक हाणें 30व्या मिनटाक, विक्टर हाणें 59व्या मिनटाक जाल्यार मताईस स्वेनबर्ग हाणें 84व्या मिनटाक गोल केलो. ट्युनिशियाचो एकच गोल फर्स्ट हाफाक ओमर रॅकीक हाणें केलो. स्पर्धेचे 5 दीस 3 मॅची जावपाच्यो आसात. 5व्या दिसाकय फुटबॉल मोग्यांक बरी रंगत पळोवपाक मेळटली. सोमाराक म्हळ्यार आयज मध्यरात्री 12:30 बेल्जियम आनी इजिप्त हांचे मजगती जी गटांतली मॅच जातली. तेच्या उपरांत फांतोडेर 3:30 वरार सौदी अरेबिया आनी उरुग्वे हांचे मजगती एच गटांतली मॅच जातली. जाल्यार सांजचे सकाळीं 6:30 इराण आनी न्यूझीलंड हांचे मजगती जी गटांतली मॅच जातली. आतां सुरवात जाला वर्ल्ड कपाक. उमळशीक वाडत चल्ला. सदांच वर्ल्ड कपाक गोल्डन बूट कोण जिखतलो हाची सगळ्यांक उत्कंठा आसता. आतां मेरेन अमेरिकेचो फॉलेरीन बेलोगन, जर्मनीचो काय हायवर्ट्स आनी स्विडनाचो यासीन आयारी हांणी दरेकी 2 गोल केल्यात. ताका लागून सद्या तरी ह्या 3 खेळगडी गोल्डन बूट सर्तीचेर आघाडीचेर आसात आनी लोकांनी गोल केल्यात. ताका लागून फुडें फुडें ही रंगत वाडत वयतली. आतां मेरेन जाल्ल्या एकूण मॅचींनी 48 गोल फुटबॉल मोग्यांक पळोवपाक मेळ्ळे. फिफा वर्ल्ड कप 2026 4थ्या दिसाचे जे मॅचीचे हायलायट्स आसले ते तुमच्या मुखार हांवें सादर केले. आतां परत नव्या हायलायट्साक तुमकां मेळया. देव बरें करूं.